While many criminals and goons continue to roam Goa's streets unchecked or under official patronage, citizens seem to be the only people who have to fear the cops and their political masters if this latest incident is true. In a shocking incident last night, AAP's Sandesh Telekar was allegedly slapped by a PSI inside the Kanakona police station, an act that has triggered shock as what is going on in Goa. Devidas Gaonkar brings us the latest from Ground Zero. काणकोण तालुक्याचे आम आदमी पक्षाचे एक लीडर संदेश तेलेकार हांच्या मित्राची कितें तरी एक चौकशी आशिल्ली आनी त्या वेळाचेर ताचे वांगडा चौकशी करता आसतना पुलीस स्टेशनाचेर स्वता संदेश तेलेकार थंय गेले आनी जेन्ना हाचे विशीं चौकशी सुरू जाली त्या वेळाचेर संदेश तेलेकार आनी एक पुलीस ऑफिसर हांचे मदीं कितें तरी बाचाबाच सुरू जाली आनी ह्या बाचाबाचीच्या वेळार खंय त्या पुलिसान संदेश तेलेकार हांकां एक थापट मारले आनी थापटाच्या वेळाचेर ताका खूब त्रास जावपाक लागले आनी मागीर तो हॉस्पिटलान एडमीट जालो आनी थंयसरल्यान खंय आतां तो मडगांवच्या डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाक एडमीट आसा आनी अशा वेळाचेर काणकोणांतले कांय लोक तिडकले आनी ते सगळे लोक काणकोणच्या पुलीस स्टेशनाचेर गेले आनी जेन्ना पुलीस स्टेशनाचेर गेले हो जो कितें प्रकार घडला तो सामको चुकीचो आसा असो PI कडेन जेन्ना ताच्या निदर्शनाक मांडलें त्या वेळाचेर PIन सांगलें की हो विशय आपूण वयर सायबा कडेन उलयता आनी ताजे नंतर जो कितें निर्णय घेवपाचो आसा तो आपूण घेतलो आनी दनपार मेरेन ह्या निर्णयाचो अंतीम असो रिजल्ट आयलो की जो कोण पुलीस अधिकारी थापड मारपाच्या निमित्ताक सांपडिल्लो ताका खंय ट्रान्सफर आयले अशी आमकां म्हायती दिल्या. Outrage erupted outside the Kanakona police station as locals gathered in protest, demanding swift and strict action against the police sub-inspector accused of assault. The station's PI attempted to placate the crowd, saying that the PSI in question had been transferred, but for the people of Kanakona, a mere transfer isn't enough. The demand is clear. Accountability, not a wash. काल जे पळय जालें पळय न्ही एकदम वायट गोश्ट जाल्ली हांव रिलेटिव्स ह्या नात्यान उलयना की खरें संदेशान मिस्टेक केल्ली जाल्यार कायद्या दृश्टीन ताका पनिशमेंट हो जावपाक जाय आसलो पूण ह्या राजशेखर रेड्डी म्हणटा तो जो पळय आहा ताणें जर जेन्ना ताका थापट मारला आनी ताका सगळे प्रूफ आहा दिसता पोल्यार मारले तेन्ना त्या मनशाचेर जावपाकच जाय कायद्यान जे हें जावपाक आतां आमी सगळे एक जाल्ले आमी समविचारी सगळे लोक हेतू कसले पॉलिटिक्स काय ना सगळे आमी एक अन्याया विरुद्ध सगळे एक जाल्ले आहा आनी तशेंच मागे मागणें आहा की आमचो काणकोणचो आमदार गोंय राज्याचो सभापती तेणें हेतून लक्ष घालपाचें आनी चडांत चड जे आमचे सगळे लोकांचो डिमांड आहा पळय ताका सस्पेन्शना की ट्रान्सफर हो ताका हें ना कित्याक अशें कोणी येतले आनी थापट मारता जाल्यार ट्रान्सफर घेवन वतले हेजेर खरेंच सरकारानय बी विचार करपाक आनी सभापतीन आमगेल्या जातीन लक्ष घालून ह्या मनशाक चडांत चड जी ख्यास्त जाता ती करपाक जाय. संदेश तेलेकाराक म्हाका एक कॉल आसलें 11:30 तेन्ना खंय तरी बिजी उरलां गेयल्लें तेजे नंतर ताका 2-4 फावटी कॉल केलो घेयल्ला तेणें मागीर हांवें श्यामा कित्या कामा खातीर तरी हांवें फोन केल्लो मागीर तेन्ना श्यामान सांगलें म्हाका मातसो आपूण जेवता मातशें अशें जालें म्हणून म्हागे हांगा लागींच घर 1 किलोमिटराचें म्हणटा हांव तशें जेवलो आनी हांगा येयलो जाल्यार आमी श्यामा आसा जय बाबा हांवें म्हणलें कितें जालें तर म्हणपाक हो PSI कोण आसा तो म्हणपाक आमच्या संदेश तेलेकारा मेळपाक दिना आनी तेजे मोबायल काडून घेयना त्या नंतर तेमी मेळपाक ट्राय केलें ताका तांकां तेणी मेळपाक दिना मागीर संदेशा तरी पूण मेळपाक गेलो मागीर तो म्हणपाक आपल्याक उदक कितें मागलें तें 1 ग्लास उदक ना म्हणलें तेणी उदक कोणी दिवना तेमी कोणें दिना कोण तरी पुलीस स्टाफ कोण आसले तेमी ताका दिना उदक आनी ताका प्रेशर सकाळच्यान ताका हाय आसलो तेजे नंतर मागीर आमगे शांताजी सर येयलो आमी येयले मागीर तें PSI फुडें उलोवप जालें मागीर ताका विचारलें कितें जालें तर म्हणपाक अशें जालें तागे 2 जाण भुरगीं कोण ते येयल्ले तांकां कितें हाडलें काय फक्त संदेश तेलेकर विचारपाक आयिल्लो त्या कामा हांवें ते कोण काय विचारलें तूं वस हिंगचो एशमेर कितें 2-4 फावटी म्हणलें दिसता आनी लास्ट तेणी एशमेर म्हणटा कोणें म्हणटलोच न्हू तुगे घराडेन काय येयल्ला न्हू तुगे कोणा बापायच्या पुलीस स्टेशनार कितें दिसपाचें हांवें तें काडून थापट मारलें आनी हें जातकीच ह्या PSI आतां पयले लोक सांगता भशेन भरपूर कंप्लेन कितें आसा आनी जेन्ना पुलीस स्टेशनान लोक कित्याक तरी न्याय मागपाक जेन्ना येता आनी त्या लोकां जर अशी जर बिहेवियर आनी अशी जर थापट आनी हें जर मेळटा फाल्यां लोक खंयचे हेजेर विश्वास दवरून पुलीस स्टेशनार येतलो होय एक प्रश्न आसा. स्ट्रायक केलो थंय थांबपाक मागीर आमी स्ट्रायक करतरीच आमी ती रेल्वे हें करतरीच आमचे हातूंत खुबशे समाजसेवक आसले एक्टिविस्ट आसले आनी तेज नंतर मागीर आनी लक्ष घातला कोणें आमच्या सभापतीन आनी मागीर रेल्वे म्हणटा कितें जालें की एक्शन घेतलें एक्शन जायना आनी ती आमचें एक्शन उरता फुडें सभापती काल संदेश तेलेकर पोलीस स्टेशनार येयले संदेश तेलेकराचे ज्या PSI रेड्डी म्हणटा थापट मारली हय
पूण अशें कोण जर हिंगा पुलीस स्टेशनार एक सामान्य मनीस जर येयलो लोकांक येवपा पसून भंय कित्याक पुलीस स्टेशनार गेल्यार थापटो पडटाय म्हणटकीर लोक कितें आपल्या कंप्लेन पसून घेवन येवपा भंय. हांव म्हणटा संदेश तेलयकर कितें तरी तुजें हें उलयलें तुका भितर उडोवपा जाता. मारप हें साम चुकीचें, मारपा जायना. खरें कायद्यान आमी हिंगा वचपाचेच न्हू कित्याक काणकोणकार म्हणटा हे सदां रोड आडोवपा पयली नंबरार आसा कित्याक असले हेका हेची पयलीं जाला. पूण आतां आमकां साहेबान जें सांगलां ताका 2 वरां भितर ट्रान्सफर करता आनीक तेजे ऑफिशियल इन्क्वायरी बसयता. पूण ही जावपा जाय आनी जर जालें ना जाल्यार आमी परती रस्त्यार येवपा आमी फाटीं सरपा न्हय. In a state where confidence in policing is already fragile, incidents like this only deepen the trust deficit. The ball is now in the court of the police top brass, or even more so about their political masters, as such incidents of audacious twisting of the law by certain sections continue to take place. The people and the cameras are watching. Devidas Kwankar, Subhashish Kovekar and Aumkar Deshprabhu for Goa 365.